रट्टल पीटर मा सब पांगा यो कि तुझे नाव सांग अब रडो नका तो आम्ही आ तुमच्या कडे भिव नका तो इल्लो सो भुरगो पय शिकतालो भुरगो भुरगो शिकोंग करतालो साती पासून शिकोंग तो पुढे शिकोंग करतालो ते घर त्याने मोडले आवो बापान त्यांनी पैसे एकठाय केले आणि घर बांधलेले आणि त्यांना रस्त्यावर असे उडेला हे मात्री मरे काहीच असूंक जाय आसले कोण ऑफिसर कोणी येले कदाचित कोर्टाचे मॅटर असल्या कारणान म्हाका हे जास्त उलोवपाक जायना ॲटलिस्ट येऊन सांगूंक जाय आसले हे तुम्ही बाबा सायडीक खात्री रावा आम्ही तोपर्यंत तुमकां घर बांधून दिता हांगा म्हाका दिसता मरे हांगा व्हडलो प्रोजेक्ट घेवपाचो आसा कितें तरी हांचो प्लॅनिंग आसा हांकां प्रोजेक्टा फुडें मनशाची किंमत ना प्रोजेक्ट कित्याक लागून जाय रे मनीस आसतले तेन्ना तुमकां प्रोजेक्ट जाय न्ही तुमी मनीस हे नात्यान तुमी वर चंद्रार पावलेत मरे तुमी बेश्टेच पावले बेश्टेच हांगा मशिनरी तयार जाली तुमकां देवान बुद्धी दिल्या मरे देवान कसली बुद्धी दिल्या अशें लोकांची घरादारां म्हणपाक जे कोण कितें केल्लेलें आसा न्ही तेका मरे खरोखरच जर कोणाक जर हांगा डेवलॉपमेंट जर करपाचें आसा तेणी येवन एटलिस्ट सांगूंक जाय आसले आपलो प्रोजेक्ट हांगा येता आनी आपूण खंय तरी तुका जागो घेवन तरी खंय तरी घर बांदून दिता म्हणून मरे तुमकां मरे हें करता न्हू तुमकां मरे खरोखरच मरे तुमकां मरे सगळ्यांक भोगां फुट्टली तुमकां खबर आसा नाकान पिली घालून कोण गेलो नाकान वाती घालून कोण गेलो आनी कोण कशें मेले तें खबर आसा लोकांचे कडेन मरे सेंटिमेंट चड तुमी करूं नाका खरोखरच देव आसा आनी हांगा आमी जेजूजाची जिजस जो आसा तेजी मुर्ती सुद्दां तेणी बाबड्यान काडून सायडीक दवरल्या कळ्ळें सायडीक काडून दवरल्या आनी ती खुरीस सुद्दां मोडलो खुरीस सुद्दां मोडलो पूण देवाक अशें आमी मदीं हाडूंक फावना कळ्ळें पूण देव हो तेंकां आमी गोंयकारांक सगळे एकठांय जावया मागता गोंयच्या लोकांक अपील करता हांगा आमी कितें येयलेले आसा की कोणी आमकां काल रातीचो व्हिडियो केलो हांगाले भुरगे स्थानीक भुरगे कोण कोण येयले आनी व्हिडियो केलो आमचे कडेन वचून पावले म्हणून आमी हांगा येयले नाल्यार आमकां कळचें नासलें सगळ्या गोंयकारांक परत रिक्वेस्ट करता तुमी मातशें लक्ष घाला हेजेर आनी आमी एकठांय जावन हेंचें घर तरी उबें करून दिवया हे भुरगो शिकतालो तेका शिकोंक सुद्दां आज जर आदार जर आसा जाल्यार आदार न्हिदपाक सुद्दां आदार ना आतां कितें करतली हांगाले स्थानीक लोकांनी एकठांय जावया आनी आमी अख्ख्या गोंयच्या लोकांनी एकठांय जावया आनी हे सरकार कितें आहा तें आमी हांकां आतां हांकांच सगळ्यांक चॅनलार धाडुया एक दीस मरे अख्ख्या गोंया जेन्ना पेट्टले आनी गोंयान जें तुमी करतात न्ही हें खरोखर वायट करतात तुमी कमी जाची जमीन जर आसा म्हणटा कॉमन लँड ही जमीन कोणी सांबाळून दवरली गांवच्या लोकांनी गांवच्या लोकांनी सांबाळून जमीन दवरलेली कोणाक गांवच्या हांगाल्या लोकांक दवरलेली हे भायले लोक येवन हांगा इंडस्ट्री बांदपाक दवरूंक नासली आतां इंडस्ट्री हो तुमकां रेवन्यू येता जर इंडस्ट्री झोनान जर बांदलेले आसले जाल्यार हांगा इंडस्ट्री मिनिस्टर कोण आसा तेजी जबाबदारी आसली तेणी येवन हांगा येवन पांयां पडपाक जाय इंडस्ट्री मिनिस्टर पयशे करपाक रावलेलो आसा इंडस्ट्री मिनिस्टराक सांगता तुमकां मरे सगळ्यांक मरे भोगां फुट्टली भोगां अशी फुट्टली मरे तुमकां मरे खावपाक जेवपाक मरे जे आमी म्हणटा डायबिटीस जातली तुमकां आनी कितें जातलें तुमकां गोड म्हणजे तुमकां जेवण सुद्दां मरे तुमकां झेम सुद्दां पडची ना अशी परिस्थिती तुमची येतली असले लोकांक मरे गरीब लोकांक रडो नाका रे श्रीमंत लोकांक रडयात रे तुमी अदाणीक तुमी रडो शकता ती ट्रेन बंद करात रे आतां डबल ट्रॅक बंद करात रे तेज्या फाटल्यान पयशे मेळटा हे गरीब लोकां फाटल्यान कितें मेळटलें तुमकां कितें मेळटलें रे मारून तेंकां तेंचे मरे दोळ्यांसून अश्रू जे आहात न्ही ते मरे फुलां सारके ते मरे तुमकां मरे इतले श्राप दिवन वयतले मरे नशीब तुमचे नशीब इतले बरे ते आमच्या बार्देसांत आसूंक जाय आसले हे हांगाले सालसे जातले मनीस एकदम खरोखरच बरें काळजा आनी तितले डेंजर मागता गोंयच्या लोकां कडेन हांगा जे कितें केल्लेले आहा आमकां बरें दिसना आमी आमी खंयसून तरी येयलेले आसा तो व्हिडियो कोणी केल्लो म्हणून आमी हांगा पावले हांगा पॉलिटिक्स आमी त्या व्हिडियोच्या आधारे हांगा विचरीत येयले तेन्ना आमकां कळ्ळें परिस्थिती एकदम खरोखरच वायट आसा आनी जे कोणी व्हिडियो केले तेंचे देव बरें करूं म्हणटा आमकां एटलिस्ट कळ्ळें तरी देव बरें करूं सगळ्यांनी खरोखर आमकां खरोच म्हाका तर काळजांत सामकें हाय दिसलें कित्याक तो म्हणटा की 40 वर्सां लागलीं म्हणटा घर बांदपाक थोडे थोडे फातर एकठांय करून आपणें स्वता काम केलें लोकांक हाडलें थोडे अशें करून ताणें तें आपलो संवसार थाटिल्लो आनी एक क्षणा भितर ताजें सगळें काबार केलें कळ्ळें तुका आतां भुरगो खरोखरच आज ताज्यान खरोखरच सांवरनात आपलीं दुखां इतलो रडटा तो बाबडो तर खंय रावपाचें खंय जेवपाचें खंय खावपाचें आरे खंयचेंय समज म्हूण तूं खंयचें डॅमोलिशन जाता तेन्ना रिहॅबिलिटेशन म्हणटा ती पॅकेज दिवपाची आसता लोकांक जागो दिवपाचो आसता ऑल्टरनेटीव खंय तरी घर बांदपाचें आसता हें सगळें करुनूच मागीर तांकां तुमचें कितें कारवाई आसा ती करपाची आसता पूण अकस्मात 10-10:30 येवप कोणाक खबर ना बाबड्याक ते बाबा भितर आसलेले कशें कितें आसलेले कळ्ळें खंयच्या परिस्थितीन न्हिदलेले भिदलेले तांकां भायर काडप आनी अशीं घरां मोडप लोकांची हें खरोखरच अमानवी आसा कळ्ळें तुका आतां ती फॅमिली जी आसात जी बायल आसा पळय ती एस टी समाजाक पडटा कळ्ळें आनी एस टी समाजाक स्पेशल स्टेटस आसात सो हांव अपील करतां एस टी समाजाचे कोण
मिनिस्टर या हाथ पैनी प्रतिनिधि हाथ पैन ऑर्गनाइजेशन तुम प्लीज योन भेट दिया तंगा कळ्ळें तुका एस टी समाजाचेर अन्याय जावप हे आमचे मूळ निवासी आमचे गोंयचे मातयेचे आं त्या ह्या लोकांनी एस टी समाजान कितें काम म्हळ्यार आपलो घाम गळून रगताचें उदक घेवन कितें काम म्हळ्यार आमी गोंय सांबाळ्ळें गोंय निर्माण केलें अशें म्हणटात की एस टी समाजान पयलें खंय शेत किल्लयलें आं आमकां अन्न दिलें ना आनी सगळें जें पळय एस टी समाजान जें पळय केलां आनी समज म्हणटू एस टी समाजाचें समज म्हणटा आमी अन्याय करतात जाल्यार बरोबर न्ही एस टी समाजाचे कोण मिनिस्टर आहात सॅक्रेटरी आमचो वो आमचो सभापती आहा येवन मेळ भेट दी वायट जालां हें सामकें कृत्य पळय सभापती थंय काणकोणांतली ते दिसा म्हणटा तो आपूण खंय तरी बरें ल्हान ल्हान गरीब लोकांक घरां बांदल्या ते आमी पयले डॅमॉन्स्ट्रेशन पयले बाबा तुजे कडेन मागता तुजे कडेन आमी पांया पडटा हांगा यो मातसो व्हिडियो पावना फुडें तूं मातसो यो हांकां आदार दी तांकां रिहॅबिलिट कर आनी पळय तुका सांगता लोकांची घरां मोडून मरे तुमकां मरे सूख जावचें ना आनी कळ्ळें तुमकां सांगता तुमची घरां मोडली कोणाची कोणाचे पोटार पांय दवरलो कोणाचे मरे आनी कितें केलें हें मरे तुमकां मरे केन्ना सोंपचें ना आनी रामाचें नांव जर तुमी घेता आनी निवडून येयलेले न्हू रामाक वनवासाक धाडलेले खबर आसा ताका शब्दार गेल्लो तो तुमी मरे गोंयच्या लोकांक हांगा वनवासाक हाडपाचे प्रयत्न करतात न्हू तुमकां मरे एक दीस अशें मरे जातलें तुमकां मरे हांगासून लोक मरे अशें मरे जुत्यांनी मारतले अशें मरे तुमकां मारतले मरे तुमकां मरे गोंय हें कितें आहा तें कळचें ना